हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. या पार्लमेंट इलेक्शनांत आमच्या गोंयच्यान 950 आयआरबीचो स्टाफ आमच्या गोंय सरकारान धाडलेलो आनी थंय वचून तेंचे सामके खूब तेंकां त्रास भोगचे पडले आनी तेंकां तेंचो जो पयसो मेळपाक जाय आसलो, जे तेंकां एक बुथाचेर अमके पयशे मेळटात ते पयशे सुद्दां तेंकां दिवंक ना, तेंकां 4 काय 5 बुथाचे पयशेच दिवंक ना. खंय हेची दखल आयज आमच्या गोंयच्या सीएमान घेवपाची गरज आसा. हांव उलयतां कितें सांग, हो मुद्दो कोण उलोवचो ना आनी तेंच्या खातीर कोण झगडचोय ना आनी हो मुद्दो असोच पालोवन वयतलो. 950 भुरग्यांचे पयशे मेळोवंक ना खंय, सीएमान दखल घेवपाक जाय आनी ते इलेक्शन कमिशनांक तेणें सांगपाक जाय आनी ते पयशे तेंचे मेळोवन तेका दिवपाक जाय. आमच्या गोंयच्यान इच एन्ड एवरी टायम जेन्ना इलेक्शनां जाता त्या टायमाचेर तुमी स्टाफ धाडटा, तो स्टाफ धाडटकूच ते जेन्ना रिटर्न येता न्हू तेन्ना चवकशी करा तेंकां की बाबा तुमकां जेवण कशें आसलेलें, ट्रिटमेंट कशें आसलेलें हें विचारा तेंकां. थंय बेश्टें तेंकां त्रास काडपाक धाडूं नाका. तुमची ड्युटी ती एज अ होम मिनिस्टर आमच्या सीएमाची ड्युटी जाता ती की तेंची विचारपूस करप. ह्या 950 भुरग्यांनी खंय वोट सुद्दां करूंक ना खंय. कितें तेंकां आतां तुमी बॅलेट दिवंक शकनासलेले, तेंकां बॅलेटान तेंकां वोटींग करूंक दिवंक शकनासलेले आनी तेंकां जर ड्युटेक जर घालतले आसले न्हू आनी तुमकां खबर आसलेले न्हू जाल्यार तेंची वोटींग पयली करून घेवपाक जाय आसलेली मरे. मागीर 950 हे तेंचो हक्क तुमी कित्याक काडलो? तेंचो हक्क मारपाक तुमकां रायटूच ना. हेची दखल इलेक्शन कमिशनान घेवपाक जाय. हा, हे सगळे जे मुद्दे आहा न्हू, हे व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दे सारके. ते आमचे गोंयकार भाव ते कितें देशा खातीर सर्व करतात. ते हे जे फौजी असतात हे थंय इलेक्शनांक उभे रावतात म्हणून बरे भशेन इलेक्शनां जाता आनी तेंचोच पेमेंट तेंकां तुमी दिना. पयशे तेंकां जे दिसाक तेंकां दिसावड्याचे जे पयशे मेळटात ते पयशे दिना तेंकां. हो पयसो कितलो जाता खबर आसा तुका? 63 लाख सुमार जाता पयसो तो. हेची दखल गोंयच्या सीएमान घेवपाक जाय आनी तेंकां तेंचे पयशे मेळोवन दिवंक जाय आनी तेणी हेचेर लक्ष दिवपाक जावो की ह्याच्या फुडें जे वयतले ते तेंकां ट्रेनीन त्रास जावपाक जायना. थंय जेन्ना ते वयतात न्हू थंय तेंकां जेवणा खाणांक त्रास जावपाक जायना. हेची सगळी दखल तेणी घेवपाक जाय. कॉन्स्टेबल गेल्लेले, हेड कॉन्स्टेबल गेल्लेले, सिनियर कॉन्स्टेबल गेल्लेले, कुकिंग स्टाफ गेल्लो, पीआय गेल्लो, पीएसआय गेल्लो, एएसआय गेल्लो, हे सगळे स्टाफ गेल्लेले. जाय जाल्यार म्हाज्या हिसपान गोंयच्या सीएमान हांकां सगळ्यांक आपोवन तेंचे कडेन स्वता चौकशी केल्यार बरी कही म्हाका जाल्यार दिसता. की म्हाका जें आतां इन्फॉर्मेशन मेळना त्या प्रमाणे तेंकां बाबडे पयशे मेळोंक ना. हांव आशा धरता आमच्या गोंयच्या सीएमान हेचेर लक्ष घालपाचो कितें आनी तेंचो जे कितें तेंकां अमाऊंट मेळपाक जावो तो तेंकां मेळोवन दिवपाचो इलेक्शन कमिशना कडेन उलोवन. देव बरें करूं.